बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भूमुगाच्या इष्टानो तुमका सुमेस्तां कर्मेलित याजकाचे नावे मोगसो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जेजूच्या स्वर्गारोहणाची फेस्त वा दाबाचो आज आम्ही संभ्रमता. लुकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तेचो अंत्य म्हणजे लुकाच्या वांजलाचो निमाण वांटो आज आमच्या नियाळाक आसा. अध्याय 20:4 वळी 40:7 50:3 पर्यंत. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसांक म्हळे, अशें पयलेंच बरोवन आसा, क्रिस्तान कश्ट सोसूंक आसा आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो ताणें उठोवंक आसा. ताच्या नांवान जिणी बदलापाचो आनी पातकांच्या बोगसण्याचो संदेश जेरुसलेमांतावन सुरू कर सर्व परजांक परगट करूंक जाय. तुमीच ह्या संगतीक साक्ष. म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलों, पूण सर्गींतावन येवचे सक्तेन तुमी बळवून जायसर तुमी शहरांत रावचे. उपरांत जेजू तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपोवन व्हरून गेलो. थंय आपले हात उबारून ताणें तांकां आशिर्वाद दिलो. आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तावन मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबारून व्हेलो. ताका आराधन करतच ते वर्त्या संतोषान जेरुसलेमाक पाटी गेले. थंय हर एक दीस देवळाक वचून ते देवाची स्तुती करीत आसले. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. भाऊन आणि भयणीनो, आज जेजूच्या स्वर्गारोहणाची परब आम्ही समरमता. आयच्या वाचपाचेर आमी नियाळ करच्या पयले स्वर्गावरण आनी स्वर्गारोहण म्हळ्यार कितें म्हूण आमी समजुचें. ऑगस्टच्या 15 तारखेर आमी मोरयेच्या स्वर्गावरणाचे फेस्त, एझाम्पशन ऑफ द ब्लेस्ड वर्जिन मेरी, आणि हांगा जेजूच्या स्वर्गारोहणाची परब विशयी वा तफावत इतलोच. थंय मोरयेक सर्गाक उबारून व्हेल्लो, पूण हांगा जेजूचो सर्गाक गेल्लो. कित्याक देव पयलो विशय. आयच्या वाचपाक आमी आयल्या जाल्यार जेजू तांचे तावन मेकळो जाल्लोच कोणा तावन आपोस्तलां तावन ते वर्त्या संतोषान जेरुसलेमाक पाटी गेले आनी हर एक दीस देवळाक वचून ते देवाची स्तुती करीत आसले. स्वर्गारोहण जाल्लेंच जेजू आपल्या शिसांतावन मेकळो जाला.
आणि लूक म्हणटा ते संतोषान भरले आणि हर एक दीस देवाची स्तुती करीत असले. हे कशें समजोवचें? पळया, कोण आमकां सांडून वेता, जावं बरो कामाक 1-2 वर्सांक, वा मरणा मुखांतर आमकां दूख भोगता, वय की न्ही? एक मोगासो व्यक्ती आमचे तावन अलग जालो म्हळ्यार आमकां दूख भोगता. आनी हांगा जेजू सर्गाक सोडून गेलो म्हणून समजले उपरांत हे शीस संतोषान भरल्यात. हे कशें समजोवचें? भोवन न्ही भणिनो, जेजू केन्ना ह्या संवसारान आसलो तो देव सांगताच मनीस जावन, आनी केन्ना तो मनीस जावन आसलो ताका लिमीट आसलें. कसल्याचें लिमीट? स्पेस एंड टायम. म्हणजे तो एका जाग्यार आसतालो आनी ताका वेळाची तशेंच त्या जाग्याची इतिमिती आसली. जीसस वॉज लिमिटेड बाय स्पेस एंड टायम. पळया, तो गलिलियांत आसतना जेरुसलेमान आसूंक साध्य नासलें. तो दोणीर बसून शिकोवन आसतना दोंगरार तावन ताका शिकोवंक जायनासलें. म्हणजे एका वेळा एका जाग्यार आसूंक मात्र साध्य. आता तुमी तुमच्या कुडान बसून हो नियाळ आयकतात जाल्यार तुमकां भायर आसूंक जायना. आतांच ह्याच वेळार तुमी आसचे जाल्यार मोबायल काडून वचोचे, पूण भितर आसले बरीच भायर आसूंक जाता, जायना. कित्याक? आमकां तसलें एक लिमिटेशन आसा. पूण आतां जेजू सर्गार सोडून गेलो म्हणटाना ताका तसलें लिमिटेशन ना. ताका सगळ्यांनी आसूंक जाता. त्या देखून जेजून म्हणलें, हांव तुमचे सांगता संवसार सरापर्यंत आसा. त्या देखून जेजूचें असलें एक हाजीरपण समजून ते संतोषतात. जेजू जल्मल्या वेळार ताका एक आपुरबायेचें नांव दिल्लें, इम्मॅन्युएल. अर्थ कितें? देव आमचे सांगता. पळया, जेजू इम्मॅन्युएल जाल्लो न्हय मात्र ताच्या जल्मांत, ताच्या मरणांती, ताच्या पुनर्जीवनपणांती आनी ताच्या स्वर्गारोहणांती. कित्याक? तो देव आमचे सांगता सदांच आसा. तो देव आमचे सांगता सदांच आसा. त्या देखून तो संतोषतात. त्या देखून देवाची स्तुती ते करतात. जेजून आनी एक उतर सांगलेलें आसा, हांव वेता आनी तुमकां जागो तयार करता, आनी तो जागो तयार केल्लेंच तुमकां व्हरूंक हांव येता. जेजूचें दुसरें येणें आमी हर एकले बरोबर वचता. पूण आमी कशेंय जिवन त्या जाग्यार वचून जिवंक जायना. जाग्यार म्हळ्यार थंय जेजू आमकां रुमां तयार करता म्हणून अर्थ न्ही. आनी आमी तो आसच्या जाग्याक वचूंक योग्य जावचे खातीर ताणें कितें धाडला? पवित्रत्म्याक धाडला. हें फेस्त आमी येवच्या आयतारा संभ्रमता, पेंतेकोस्ताची परब. आनी अशें मुखार भोवन न्ही भयणो, आमी जेजून तयार केल्ल्या जाग्याक योग्य जावचे खातीर तो आमकां पवित्र आत्म्या मुखांतर तयार करते आसा. पळय, पवित्रत्मो आमकां पवित्रपणाचे वाटेर चलयता. आमी विंचोवन करूंक वेता आसतना खंयची विंचोवन सारकी खंयची सारकी न्हय म्हूण तो आमकां जागयता. आनी एखाद्या वेळा आमी देवा विरोध आनी पेल्या विरोध चल्ल्या जाल्यार ती सूख म्हूण आमच्या अंतस्करणान तो आमकां खांतयता. आनी अशें आमी आमची जिणी बदलून
देवा थंय येवच्याक आनी ताचे थंय वेचाक आमकांच तो तयार करता. त्या देखून मुगाळ भोवन निबडिनो पवित्रत्मो आमच्या जिवितांत गरजेचो आनी ताच्या उतरा प्रमाणे ताच्या प्रेरणा प्रमाणे जिवोवचें तितलेंच गरजेचें. आनी आखरेक आज जेजू सर्गाक सोडून गेल्ले हे फेस्त संभ्रमत आसतना ऑगस्टिनाचें उतर मोतीक येता. कितें म्हणटा तो? Our Lord ascends to heaven, let our hearts ascend with him. जेजू सर्गार सोडून वेते आसा आनी ताचे सांगता आमची काळजां सोडून वचून दीत. कोण सांगता? जेजू सांगता. आनी कोलोसेगरांक बरयल्ल्या पत्रांत सा पावलो हीच शिकोवण आमकां दिता. 3रो अध्याय पयलींच्यो 2 वळी. क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवंत जाल्यात तर सर्गीच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा. जेजू क्रिस्त थंय तुमी जिवंत जाल्यात तर सर्गीच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा. संवसारी वस्तूंक गमन दिनासतना सर्गींच्या वस्तूंक चड मोन दिया. संवसारी वस्तूंक गमन दिनासतना सर्गींच्या वस्तूंक चड मोन दिया. आनी अशें आमी जियेता जाल्यार मुगाळ भोवन निबडिनो जेजूक आमी साक्ष दिवंक शकतल्या. आयच्या वाचपांत जेजू म्हणटा तुमींच ह्या संगतींक साक्ष. जेजून शिकयल्ल्या संगतींक आमींच साक्ष. साक्ष म्हळ्यार आमी जेजू विशयंत परगट उलयचे वा बूक बरयचे, शर्मावन दिवचे, भाशणां करीचे म्हण अर्थ न्ही. बगार केन्ना आमी संवसारी संगती आशे नासतना सर्गींच्यो संगती आशेता. आमची काळजां ह्या संवसारी कुशलायेक बांदून दवरिनासतना जेजू थंय उबारता. आनी तेन्ना आमचें जिवितच जेजूच्या शिकवणेक एक साक्ष जाता. 3 आपुरबायेची लिसांवां आयच्या नियाळांत आमी शिकलेली. जेजू आमचे संगी सदांच आसा. तो ताच्या स्वर्गारोहणांतय इमॅन्युएल जाला आनी त्या खातीर आमी संतोष पावोवंक जाय. आनी अशें जेजू सर्गार सोडून गेलो तशें आमची काळजां आमी ताचे थंय उबारूंक सोडिचे. म्हणजे संवसारी संगती प्रास, संवसारी आलोचने प्रास आमी सर्गींच्यो आलोचन्यो, दैवीक चिंतना, सर्गी दिर्वें आमी पुंजावंक प्रयत्न करीचे. आनी अशें जिवोवचे मुखांतर आमी जेजूक साक्ष जातले. ही कृपा तोच जेजू आमकां फोव करून दी म्हणून आमी मागया. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुता जेजूक आमचो सुडवंजार दावन तुवें दिलोय. आज ताच्या स्वर्गारोहणाची परब आमी संभ्रमत आसतना आमी जेजू भाशेन सर्गी जिविताक आशेवंक आनी ताका जोगतें जिवीत जिवंक आनी ताचे सांगता तुज्या गोपांत एक दीस तें सुख भोगूंक आमकां तूं फावो कर. सर आमची कामां, सर आमची योजना तूं पोताक पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनांत सोमयेच्या स्वर्गारोहणाचो उल्लेख परत्यान दिसून येता. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार चढता. तुत्तुरेच्या नादान सर्वेस्पर चढत वेता म्हणून
कीर्तनाचो श्लोक म्हणटा. सोमी सर्गाक सडटा वय, पूण तो आमचे तावन पयस जावना. बदलाक संवसारान आसल्याच्याकी आनीकी चड लागीं तो आमकां आसा म्हणचे सत आयचो आयतार आमकां कळयता. त्या देखून ताळयो पेटून बोबाट मारून देवाक जैता गीत गावंक आयचें कीर्तन आमकां उलो दिता. तर घडाय कित्याक कीर्तनकारा सांगाता मेळोवन आमी या देवाची स्तुती करया. श्लोक. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गात सडता, तुतुरेच्या नादान सर्वेस्पोर सडत वेता. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गात सडटा, तुतुरेच्या नादान सर्वेस्पोर सडत वेता. सोमेस्त परजानो ताळयो पेटा, बोबाट मारून देवाक जैता गीत गाया. अत्युन्नत देवाची बिरान आमकां आसूंक जाय, कित्याक आपले प्रितुमेचो अदीक वर्तो राजातो. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गात सडटा, तुतुरेच्या नादान सर्वेस्पोर सडत वेता. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गात सडता, तुतुरेच्या नादान सर्वेस्पोर सडत वेता. आमच्या देवाक वंदिया, ताका वाकणा. आमच्या रायाक हरसिया, ताका वाकणा. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गात सडटा, तुतुरेच्या नादान सर्वेस्पोर सडत वेता. अख्ख्या प्रितुमेचो राजातो, सगळे तुमचे निपुणायेन ताची कीर्त गया. जनांगाचे सर अधिकार ताणें घेतला, आपल्या पवित्र सिंहासनार ताणें बसका घेतल्या. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गात सडटा, तुतुरेच्या नादान सर्वेस्पोर सडत वेता. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भूमगच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तां आयच्या फेस्ताचे, जेजूच्या स्वर्गारोहणाच्या फेस्ताचे सुभाशय आमी पाठयता. सांगताच, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर अनुप फर्नांडीस, फादर अरुण सुनील लोबो, फादर विजय डिकॉस्टा हे तेगी खरमिलेत. फ्लुएर एनेट डिसोजा दुबई टाउन, फ्रांसिस लुईस राजाजीनगर बेंगलोर टाउन, जेनिल डिसोजा कुळूर मंगळूर टाउन, मिकायल लॉयड आणि रफायल लॉयड बंगेरा मीरा रोड मुंबई टाउन, एंजलिन डिसोजा राणीपुरा मंगळूर टाउन, कार्मेन डिसोजा विजयडका टाउन, क्लाइव डिलीमा मीरा रोड मुंबई टाउन, जेसिंता पिंटो बॅरिन टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता रिचर्ड आणि झीटा तावरो मुडबिद्री टाउन काजर सुदी संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. विएन्ना रोड्रिगस गोंय तावन आज बौतिस्माचो दीस संभ्रमता. देवाची आशीर्वादा ताचेर आसूं. आनी देवादीन ग्रेट्टा मचादो मूडबेळ्ळे उडुपी तावन, सेलिन लोबो विद्या विहळ मुंबई तावन देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सासनीक विशय फावो करी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा खरमिलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.